सर दोन दीस पयलीं म्हापसा एक सुसायड केस जाल्ली आसा हाजे कितें अपडेट बी सद्याचे. हे आमचे एक सुसायड आमकां एक तीग जाण एक फॅमिलीन तिगांचे आमकां म्हणजे इन सस्पिशियस कंडिशन आमकां मेळिल्ले ते तितून दोग जाण डेड डिक्लेअर केले आनी एकटी ती आवय तेंची आसा न्ही ती सद्या बरी आशिल्ली जिती आशिल्ली आनी ताजे पल्स बी चलता सो ताका आमी इमिजिएटली हितून ट्रान्सफर केलो हॉस्पिटलान डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान ताका तेंच्यांनी मागीर GMC जालें GMCन एक दीस उरली ती भायर मागीर ती परत एक्सपायर जाली. सो आतां आमी इन्वेस्टिगेशन आमकां कळ्ळा की तांच्यांनी कितें तरी आख्खे फॅमिलीनूच तांच्यांनी समथींग कितें तरी एक विश टायप अशें तांणी कितें घेतलां तांच्यांनी मे बी पॉयझन आसतलें आनी तिगांयनी सुसायड केला बट हितून तो ल्हान भुरगो आसा ताकाय तेंच्यांनी हें दिलां तो 7 वर्सांचो बट आतां तितून आमकां पोस्टमॉर्टम आमी तिगांयचे केले आनी तिगांयचे पोस्टमॉर्टमान आमकां एक्झॅक्ट कॉज ऑफ डेथ दिवना आनी ताजो विसरा प्रिजर्व केला आनी ताजो हिस्टोपॅथॉलॉजिकल एग्जामिनेशन. सो हे हितून मागीर आमकां करेक्ट पिक्चर कळटलें की एक्चुली हेंच्यांनी कितें घेतलां तें आनी तशेंच घर बी ताजे भितरल्यान लॉक आशिल्लो अशें भायल्यान कोणें हें कांय करना आनी राती बी ताजे सकाळी फुडें ताजो तो भुरग्याचो अतुल जाधवाचो बापूय आयलो तेन्ना तांकां अलर्ट केलें की ते कांय रिस्पॉन्ड करना मागीर ते विंडोच्यान पळोवन तांकां दिसलें की तिग जाण न्हिदलेले अवस्थेन आसा आनी तेंचे मागीर आमी पुलीस अटेंड करून मेडिकलाक एटेंशन दिवन मागीर आमी तें फुडें इन्वेस्टिगेशन चालू आहा. केन्ना येतलो रिपोर्ट सर? रिपोर्ट आतां आमकां आमी गोंयानूच आमचें एग्जामिनेशन करता सो जाता तितके फास्ट आमी रिपोर्ट घेता आनी ताजे फुडले कारवाय करता आमी ते हितून कितें ओके थँक्यू.